हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कसे आसा तुम्ही? सो वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आता जाल्लो टाइम सकाळची 11. ओके, 11 जाऊन एक्झॅक्ट 5 मिनिट्स आहा. सो आज करतले वेज. आज मंडे. सो आज हांव करता चवळ्याचो रोस, व्हाईट बगडे अशें म्हणटा ताका. तेजो रोस दाखयता तुमकां. सगळे तयारी करून घेतलेली आहा आणि भाजी जाय. ओके, सो कॅप्सिकम आनी बटाटा घालून भाजी करतले. ओके, सो आता मी या किचनात दाखयता तुमकां कितें तयारी केलेली आसा. ओके, ऑलरेडी हांवें स्टार्ट केला करपाक. सो जस्ट हांवें कांदो उबो चिरून घेतला, आले लसूण मातशें ऑयलान ताका फ्राय करपाक घातला. दाखयता तुमकां. हे पळय, हांगा हांवें हे फ्राय करपाक घातला. ओके, हेका बरो ब्रावन जायसर आमकां मातसो फ्राय करून घेवपाक जाय. ओके, पळय. सो हो फ्राय जातकूच हांव तातूंत घालतले सोय. ओके, आनी ह्या सायडीन हांवें घातला भाजी करपाक, ती म्हणजे कॅप्सिकम आनी बटाटा घालून हांव भाजी करतले. ओके, सो हांवें हातूंत घातला ऑनियन, टोमॅटो आनी ग्रीन चिलीज. ओके, आनी थोडोसो करपील उडयला. बटाट मातशें पयलीं कूक जावपाक लागून मातशें ताका धापून दवरला, इल्लें मीठ उडोवन. सो फ्रेंड्स, आतां हांवें घातला सोय. ओके, जशें की सांगलेलें हांवें ऑनियन आनी सगळें हांवें फ्राय करून घेतला. आतां हांव घालता सोय. सोय हाका बरी ब्रावन जायसर ताका ब्रावन कलर येयसर, मातसो लायट ब्रावन कलर येयसर ताका बरो फ्राय करून घेवपाक जाय. बरो फ्राय करून घेता. ओके, सो फ्रेंड, हांगा हे पोटेटो मातशे हाफ कूक जाल्ले आसा. सो हाफ कूक जाल्ले आसतना हांव हे कॅप्सिकम घालून घेता. ओके, ताका एकदां बरें मिक्स करून घेता. ओके, बरें मिक्स करून घेता. कॅप्सिकम रोखडे कूक जाता आनी ताका धापून दवरता. ओके, आनी हांगा म्हाजें हें फ्राय करप चालूच आहा. ओके, बरें फ्राय करून घेवया. अजुनूय ताका बरें फ्राय जावना. सो फ्राय जातकूच आमी सगळे आमचे मसाले घालया. म्हणजे हळदी पावडर, इल्लो मिरची पावडर आनी गरम मसाला. ओके, सो फ्रेंड्स, हांव ते आज जो रोस करतलो पळय, तुमकां रोस करता म्हणून सांगला तो हांव हेजो करतलो. हेका तुमी कितें म्हणटा म्हाका खबर ना. व्हायट बगडे, धवे ते बगडे अशें म्हणटा ताका. ओके, सो ते हांव आतां कूक करून घेतलेले आसा. हेका हांवें मीठ घालून एक 5 to 6 ताका विसल काडलेले आसा. हे पळय. सो हे जे हांव आज रोस करतले. ओके, आनी आमची हे आसा पळय सोय बरी भाजून जाल्लेली आसा. ओके, आतां तातूंत सगळे मसाले घालून घेता. ओके, सो फ्रेंड्स, हांवें हातूंत ऑलरेडी घातला 1 टीस्पून हल्दी पावडर आनी एक व्हडलो भरून घातला हांवें चिली पावडर. आतां हांव घालता एक इल्लोसो गरम मसालो. ओके, पळय हो घालता. ओके, आनी इल्लोसो घालता कित्याक तो गांवठी मसालो म्हणजे मम्मीन केल्लो तो. सो हेका बरो मिक्स करून घेता. सो ऑलरेडी हांवें गॅस बंद केलेले आसा. ओके, बरें मिक्स करून घेता. आनी आतां हेका आमकां थंड जायसर आमी रावया आनी मागीर आमी पेस्ट करून घेवया, ग्रायंड करूया. जाय जाल्यार इल्लोसो चिली पावडर, बट हांव चिली पावडर घालपाना कित्याक हांवें ऑलरेडी तातूंत ग्रीन चिलीज घातलेली आहा. सो आमी घालुया फक्त चिली आय मीन हल्दी पावडर आनी सोय. ओके, आनी मीठ. पळोवपाक शकता तुमी. सो ही रेडी जाल्ली आहा एकदम. ओके, सो आतां हांव गॅस बंद करता आनी आमची भाजी रेडी आहा. ओके, सो गॅस बंद, भाजी रेडी. सो आतां आमी हे वांटून घेता हांव आनी मागीर मेळटा. सो फ्रेंड, पळोवपाक शकता तुमी हे बरो फ्राय जाल्लो आसा. आतां तातूंत घालता हांव हे कूक करून घेतलेले ते बगडे. ओके, चवळी अशें म्हणटा ते घालता. उदक बी घालपाचें कित्याक ते बॉयल केल्लें उदक न्हू. सो ते एकदम बरें मिक्स करून घेता. आतां तातूंत हांवें जो पेस्ट वांटून घेतला तो घालून घेता. जो पेस्ट हांवें वांटून घेतला तो घालता. पळोवपाक शकता तुमी सगळें घालून घेवपाचो. आनी मिक्सी जारान कितें लागलेलें आसा तातूंत इल्लें उदक घालून पातळ करून घेवपाचें. पयलीं ताका बरें स्टर दिता. पळोवया, इल्लेशें उदक तुमकां घालचेंच पडटलें. ओके, सो मिक्सी जाराचें उदक हांव घालून घेता. हे घालता. ओके, एक बरें आनी तुमकां जाय मातशें पातळ करतलें. ओके, ओके, सो हे इतकी कन्सिस्टन्सी दवरला. ओके, सो ताका आतां बरो एक खतखतो हाडपा जाय. पयलीं तातूंत घालून घेता मीठ
चवीनुसार मीठ घालता. ओके. सो एका आता आमकां बरो एक बॉयल हाडपाचो. सो फ्रेंड्स हो रेडी जाल्लो आसा आता. ओके. पळोवपाक शकता खतखतो आयिल्लो एकदम बेस्ट जाला. ओके. आनी एकदम टेस्टी जाला. हांवें चॅक केल्लें मीठ बी घालून पयलें. सो आतां हो जाल्लो. गॅस बंद करता आनी ताका धापून दवरता. तुमी हातून चॉप कोरिएंडर घालपाक शकता. ओके. सो हो आतां रेडी आहा. सो फ्रेंड्स आता जेवपाचो टायम जाल्लो आहा. 1:30 जाल्ली आहा. सो हांवें म्हाजी थाली रेडी केल्ली आहा. कांय ना सिंपल जेवण दाखयता तुमकां. ओके. सो हे पळय हांवें घेतला हांवें रायस व्हायट रायस आनी भाजी तुमकां दाखयल्ली ती कॅप्सिकम आनी बटाट घालून आनी पिकल घेतला वा रोस. ओके. आनी पापड. सो हांव तुमकां जेवून सांगता कशें जाला तें रोस भाजी. ओके. सो तुमकां हांव जेवण दाखयता. ओके. रोस घालून घेता. एकदम टेस्टी जाला. मुद्दम करून पळया तुमी रोस. आनी हेजो रोस न्हू बरो जाता बेस्ट जाता. सो भाजी इल्ली खावन पळयता. भाजी म्हाजी ऑल टायम फेवरेट ही. प्रियांशाची फेवरेट. प्रियांश आनी सार्थक ऑलरेडी जेवलेले आहा. ओके. भाजी बेस्ट आहा. तुमी मुद्दम अशें करून पळया. ओके. प्लेन करा अशीच करा. कॅप्सिकम बटाट घालून करा. ही बेस्ट जाता. आनी तुमी जाय जाल्यार बीटरूट कॅरट आनी तुमचे कितें आनी वेजीस आहा मटर बी घालून करपाक शकता. ती बरी जाता. पण आमकां ही चडशी अशीच आवडटा. ओके. सो आतां हांव जेवून घेता आनी थोड्या वेळान तुमकां मेळटा. ओके. स्टार्ट मे. सो फ्रेंड्स आमी सकयल पावलेले आहा आनी प्रियांश सायकल मारता. पळय सायकलींग. सो आमी सद्दां सांजची अशी सकयल येता मातशें सायकल मारपाक. पळय आनी सार्थक पळय. आनी हांगा पळय कोण आयला आमचे सयेद कोण आयला 2 डॉगी. हे पळय चॉकलेट चॉकलेट ब्लॅकी ब्लॅकी ब्लॅकी. हे बघ एकदम क्यूट आहे. सार्थक सार्थक काय कर रे. तू सायकल मार मरे सार्थक. चल गो. सार्थक मारपा लागला सायकल आणि सार्थकाच्या फुडल्यान येता उबो हो ब्लॅकी. सार्थक चलयता आणि फाटल्यान तेजे कोण धांवता पळय तो जावन ब्लॅकी. खाल्लो बिस्कीट खाल्लो बिस्कीट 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 बिस्कीट. यो सार्थक काम. हो त्यांची फायट पळय दाखयता. स्पेशल फायट डॉगींची. क्यूट आहा ते पप्पीज. कशी बोल घास मारून घेता झगडटात. सार्थक सार्थक सायकल मार चल. पळय हांगा कसली कसली झाडां आमीच कोणी कोणी लायला ती सगळी बिल्डिंगान. हे पळय हे गंजन. थंडी बी जाला च्यात घालून पिता ते गंजन म्हणटात. ओके. हे हा दसणीचे झाड. हे इलिशे करपील हा. हे थंडीक बरें पडटा. मेडिसिनल प्लांट हे. ओके. तुमकां खबर आसतली. हे पळय ही बेश्टी शोची. आणि अनेक हांगा करपिलाची झाड आसलेत. हे पळय. ओके. आणि हो आसा हे आसा आमचे पार्किंग. ही आमची कार. ओके. आणि ही आमची स्कूटर एथर. सो फ्रेंड्स आमी सकयल खेळपाक गेल्ली सायकल मारपाक. सो ऑलरेडी घरान आयिल्ली आहा. ओके. आणि सार्थक आनी प्रियांश हांगा अभ्यास स्टडी करपाक बसलेले आहा. ओके. सार्थकाक दिला 1 स्पेलिंग ONE तो बरयता आनी प्रियांशाक लायला हांवें टेबल बरोवपाक. सो आयले हे केले देवाक दिवो लायलो. ओके. आनी आतां तांकां स्टडी करपाक बस म्हटला. पळय देवाक दिवो लायलो. ओके. आनी देवाक पांयाक पडले. झाडांक उदक घातले. ओके. सो आतां आनी काय अशें दाखोवपा सारकें कांय ना. सो जेवण सगळें आसा. कुकर रायस करपा जाय. सो ते आतां हांव करता आनी मागीर जेवपाचो टायम जातलो. ओके. आनी प्रसाद ना प्रसाद सेकेंड शिफ्टाक. ओके. सो आतां हांव हांगाच म्हाजो व्लॉग एंड करता. सो म्हाज्या चॅनलाक प्लीज सबस्क्रायब करा शेअर करा लायक करा आनी म्हाजो व्हिडिओ अशें सदांच पळयत रावा. ओके. टिल देन बाय. Bye. Please subscribe to the channel